सोम्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणदारा, तुझ्या कष्टा मरणाच्या अवघडा साक हो आज्या पंचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुझे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अधीक बरो. हे तुझ्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. द्वितीनियम पुस्तकांतले वसाप पुर्जे लागी उलोवंक मोइजेन मुरले. सर्वेस्पुरा तुझ्या देवान कश्टा मुखांत तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पालूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी आरान्यांत तुज्या सगळ्या पैना वेल्यार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उदास दवर. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बागार सर्वेस्पराच्या तोंडान तावन येता त्यो हर एक उतरां वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं कालतो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कलीत नासलेले मान दिवन तुका पोसलो. तुका इजिप्तांतलो
गुलामपणाच्या घरांतलो भायर घडलेल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नाशे रावंक सत्राय घे. विकास सोरोप आनी विचू असल्या त्या विस्तार आनी भयंकर आराण्यांतल्यान सुक्या आनी उदाहरणांतल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजे पासो खटपांतले उदक वालाशे केले. ताणें तुका ह्या आराण्यांत तुज्या पुर्वजांक कलीत नातलेले मान्ना खावंक दिवंक पोसलो. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. Jerusalema Service-parak wandi e Jerusalema तुझ्या देवाक नावार ए सियोना कित्याक ताणें तुज्या दरवटाच्या डंबे घट केल्या आनी तुज्या पितेच्या तुझ्या भुरग्याक आशीर्वादीत केल्या. Varsumia Jerusalema तुझ्या शिमा पिते ताणे तुका दिल्या सेवेस्कार उंची गो तुका दिवन दादोशी केला. संसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा तुर्तान ताची शुभवार्ता प्रसर जाता. Varsumia Jerusalema तो आपले उतर जाकोबाक कोलीत करता. इस्रायेलाक आपली विधी नियमा पडगडटा. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नी तांकां उगडूंक ना. Varsumia Jerusalema Varsumia Jerusalema दुसरे वसाप सांपावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पात्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, आमी देवाकार गदिम सेवतावती संस्कारांतली कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वंटेली करता न्हय आनी आमी मोडता तो उंडो क्रिस्ताच्या मसांत आमकां वंटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता कित्याक आमी समेस्त त्या एकाच उंड्यांत वंटेली जाता. देवाचे उतार. देवाचे उपकार. Alleluia.
servesc por तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून देवांच्या जम्याक म्हळें हांवूच तो सर्गींत हांव देंवन आयलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गार्थ हांव देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही ते मोर्न पावले जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता बाळोक जेजू थंय मोगाच्या भावांनी भयणीनो आनी विशेश जावन आज आंजा सारके सोपच्या निरिशा प्रिनल आनी निविशा प्रिशल नांवां बारी सोबीत पूण बरो नाटल्यांत ती वाचूंक आनी मोगाच्या कुटुंबादारांनो तांच्या आपोवण्याक हांगासर पाळो दोन ह्या सोम्याच्या जेवणा समोर मेजा समोर आमी हांगासर जमल्या आज पयले फावटी जेजूक तुमच्या काळजांत घेवंक वेच्या संदर्भी आज आमी हांगासर जमलेलीं सर्वां ह्या एका मिस्तेराक साक्ष दिवंक जमो जाल्या कित्याक हे मिस्तेर आमच्या जिवितांत येदुरूच घडला आनी ह्या आमच्या दोगा भुरग्यांच्या जिवितांत कितें घडूंक आसा ताका साक्ष दिवंक तांकां बरें मागोवंक देवाची आशिर्वादां जोडूंक हांगासर आज आमी सांगाता जमल्या एक फावटी दोतोरीच्या क्लासींत कुमगाराची दोतोर न्हू हांवें भुरग्यांक सवाल विचारलें देव खंय आसा सवाल जावन आसलें देव खंय आसा थोडी म्हणाली देव टेंपलांत आसा सारकी जाप देव साक्रामेंतांत आसा ती सारकी जाप देव येवकरिस्तांत आसा सारकी जाप देव कुमगारांत आसा बरी जाप ती आनी निरिशा म्हणालें म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा आनी निविशा म्हणालें बरी विशेश जाप आमच्या घरच्या जेवणाच्या मेजा वयर आसा म्हाका एक शॉक लागलो कितें आसली जाप एका भुरग्यान दिल्ली आमच्या घरच्या जेवणाच्या मेजा वयर आसा वय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो जेन्ना आमी सांगात जेवता हसता उलयता आनी एकामेकाक हुस्को दाखयता तें जावन आसा युकरिस्त आमच्या कुटुंबांत आमी सदांच जियोवचें जें कितें आज हांगासर ह्या मेजा वयर घडटा तें आमी आमच्या कुटुंबांत सदांच जियेता आज सर्व रितीचें टेन्शन आसा कसलें तें टेन्शन थोड्यांक न्हेसनाचें टेन्शन थोड्यांक मेकअपाचें टेन्शन थोड्यांक जेवणाचें टेन्शन ह्या प्रोग्रामा उपरांत कितें घडीत प्रोग्रामाचें टेन्शन साबार जाणांक एक रितीचें विशेश टेन्शन आसा तें जावन आसा ह्या कार्याक ह्या भुरग्यांक कसलें गिफ्ट दिवचें म्हज्या मतीन तेंच एक टेन्शन चलतलें आज ह्या भुरग्यांक कसलें एक गिफ्ट दिवयेत देखून म्हाका म्हज्या दोळ्यांक पडलें एक भोव सोबीत गिफ्ट फ्रेम फोटो फ्रेम कितें म्हणटा आमी घरा सुमार फोटो फ्रेम पळयता त्या एका फोटो फ्रेमाचेर म्हजी दिश्ट गेली आनी खंडीत जावन आयच्या भुरग्यांक हांवें हें एक गिफ्ट दिजय अशें चिंता आसतना आयच्या दिसाचो नियाळ म्हाका उडास आयलो फोटो फ्रेम म्हणटा आसतना ताच्या भितर आमी कसली एक तस्वीर घालयत कसलो एक फोटो घालयत पूण आज विशेश जावन मोगाच्या निरिशा आनी निविशा आनी तुमच्या कुटुंबादारांनो पप्पा मम्मी भाव आसात आनी सर कुटुंबादारांनो आज तुमच्या जिवितांत तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत एक फोटो फ्रेम आसा तर
त्या फोटाच्या फ्रेमा भितर कोण आसात. जावंक पुरो तुमच्या मोगाची, जावंक पुरो दोगां भुरगीं तेगां भुरगीं, पप्पा मम्मी, आनी आयच्या दिसा विशेश जावन ह्या पयल्या कुमगारा दिसा तुमी तुमच्या जिवितांत जेजूकय त्या फ्रेमा भितर घालूंक आसा. फोटो फ्रेम करता आसतना आस्तावन त्या फ्रेमा भितर जेजू येवंक आसा. तें जावन आसा तुमच्या जिविताचें भोव सोबीत गडीत कितें आज करता. आनी तो जेजू सदांच त्या फ्रेमा भितर रावचे तर ताची जबाबदारी केवळ भुरग्यांची न्ही, आवय बापूय तुमची, कुटुंबदारांनो तुमची. जेजू तुमच्या कुटुंबाच्या फ्रेमा भितर सदांच रावोंक जाय. आनी हाका कितें करूंक जाय निमाणें हांव सांगतालो. हाचें पयलें वाचप द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांतलें. अरण्यांत देव परजे सांगाता चलता, तांच्या पैणार सदांच तो आसता. जावंक पुरो आयच्या दिसा न्हू प्रिनल आनी प्रिशल तुमच्या जिवितांत सोमी सदांच चलतालो. सोम्याक ताच्या उतरांक स्वागत करूंक आमी सदांच शिकोवंक जाय. हांव फाटल्या वर्सांनी साबार घरांनी गरबेजमेंत आसताली. थंयसर घरांक वयता आसतना म्हजी एक संवय, त्या घरांत घरा भायर कसले एक फलक बोर्ड घालतात की म्हूण असले विशेष रितीची बोर्ड हांवें वाचतालो. पयल्या घरान अशें मेळटा पळय वाचूंक, वेलकम, स्वागत असो बोर्ड गेटी भायर. बिवेर ऑफ डॉग्स, पेटे आसात जागृत, वेलकम म्हूण बोर्ड आसता तरी बिवेर ऑफ डॉग्स. दुसऱ्या घरा गेलो, वेलकम, ट्रेस्पासस आर नॉट अलाउड, दुसऱ्यांक हांगासर येवंक अवकाश ना. तिसऱ्या घरा गेलो, वेलकम, स्वागत, यू आर अंडर CCTV सर्वेलन्स, CCTV आसात, जागृत रावा. देखून आयच्या दिसा मोगाळ प्रिनल आनी प्रिशल तुमच्या जिवितांत कसलो तुमी बोर्ड घालूंक जाय. थंयसर बोर्ड घालूंक जाय तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या काळजांत, तुमच्या मनांत. आयच्या दिसाचो बोर्ड जावंक जाय, वेलकम बिकॉज जीजस लिव्स हियर. स्वागत कित्याक आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत जेजू वस्ती करता. तसलो बोर्ड तुमी आसता तुमच्या जिवितांत घालूंक जाय. हेच्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा, क्रिस्ताचें बलिदान आमकां ताच्या मासा रक्तांत वांटेली करता. जें कितें थोड्याच वेळान तुमी सेवंक वतात मोगाळ प्रिनल आनी प्रिशल, जेजूचें मास आनी रगत उंड्या आनी वायना रुपार आमकां कितें मेळटा तें आमकां ताच्या मिस्तेरांत वांटेली करता, ताच्या मिसावांत वांटेली करता. ह्या भुरग्यांक कसलें मिसांव? एकच मिसांव तें जावन आसा सोम्याचो भरपूर मोग करचो. हें जावन आसा सर्व भुरग्यांचें एक मिसांव, सोम्याचो भरपूर मोग करचो. फॉल इन लव विथ जीजस. आयच्या दिसांत हांव कंडीस जावन यू हॅव टू फॉल इन लव विथ जीजस. देखून आनीक पुटी तशेंच दोतोरनीची थायराय करता आसतना परत्यान एका भुरग्यान म्हाका एक भोव इंटेलिजंट सवाल विचारलें, फादर त्या पयल्या कुमगाराक पयलो कुमगार म्हूण कित्याक आपयतात? दुसरो कुमगार आसा गी, तिसरो कुमगार आसा गी. म्हाका ताची जाप कळीत नासली. पयल्या कुमगाराक पयलो कुमगार म्हूण कित्याक आपयतात? कितें तुमी आज सेवंक वतात मोगाळ प्रिनल आनी प्रिशल, तो जावन आसा तुमच्या जिविताचो पयलो कुमगार. दुसरो कुमगार आसा गी, खंडीत जावन दुसरो कुमगार आसा, तिसरो कुमगार आसा, तो जावन आसा वडिलांनो तुमच्या कुटुंबांत. जावंक पुरो मागण्या जिवितांत घरांत तुमी दुसरो आनी तिसरो आनी सदांच कुमगार तुमी सेवंक आसा. मागण्याचें जिवीत कुटुंबांत दिसपडतें सुखान आसतना मागणें करूंक, भुरग्यांक मिसाक सुखान आसतना आपोवन व्हरूंक, भुरग्यांक बावडताचें डायट. आमी कितें करता, भुरग्यांक बॅलन्स डायट म्हणटा. भुरग्यांक कसली फिजिकल दैहीक जेवण आमी दिता, पूण आमच्या कुटुंबांनी आमी बावडताचें जेवण दिवंक जाय. सदांच दोतोर न्हू मागणी शिकोवंक जाय. आनी विशेश जावन भुरगीं जेजू सारकीं जाय जे तर मोगाळ आवय बापायनो आनी कुटुंबदारांनो तुमी जुजे आनी मोरयेचे आदर्श घेवंक जाय. तुमची भुरगीं जेजू सारकीं जाय जे तर तुमच्या कुटुंबांत जुजे आनी मोरयेचे आदर्श सदांच आसूंक जाय. देखून मोगाळ प्रिनल आनी प्रिशल थोड्याच वेळार तुमी जेजूक तुमच्या काळजांत स्वागत करतात. जेजूक सेवता आसतना तुमी आज तुमच्या जिणेंत बदलावण दिवंक आसा. कसली बदलावण? वी बिकम वॉट वी ईट. जेन्ना आमी जंक फूड खाता आमी जंक जाता. जेन्ना आमी पिझ्झा खाता आमी पिझ्झा बरी जाता. जेन्ना आमी नट खाता आमी नट्स बरी जाता. पूण जेन्ना आमी जेजूक सेवता
आम्ही जेजू बरी जावंक जाय तेन्ना आयच्या दिसा आम्हा सर्वांचे मागणे देखून ताईच्या शुभ वार्तेंत सोमी म्हणटा हांवूच तो जिवीत दिवचो उंडो सासनीक जिवीत दिवचो उंडो आल्तेर क्रिस्तूस म्हळ्यार आमी आनी एक क्रिस्त जावंक जाय आयच्या दिसा हांव तुमचे मागणे जावंक जाय जीजस बी विथ अस जेजू तूं आमचे संगी राव जावंक पुरो तुमच्या शिकपांत जावंक पुरो तुमच्या घरांत जावंक पुरो तुमच्या वाडावळेंत आनी बदलावळेंत जेजू तूं आमचे संगी राव आनी आमकां सर्वांक आदर्श जावन आसा आमचो नवो सांत कार्लो आकुतीस ताणें म्हळें युकरिस्ट इज द हायवे टू हेवन येवकरीस जावन आसा सर्गास वचोंक एक वाट खंडीत जावन आयच्या दिसा जे तुमी सेवंक वतात क्रिस्ताक ताचेच परी जिणी तुमी रुपीत करूंक जाय आसची कृपा मागून घेया आम्हा सर्वांची मागणी कुटुंबाचो आदार आनी बरवसो सदांच तुमचे संगी आसतलो ह्या सर्व इराद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया आमेन. उबी रावया मोगाळ बाबन आनी भयणीनो प्रिशल आनी प्रिनलान सुमयाक सेमच्याक तयाराई केल्या तांच्या पवित्र स्नाना वेळार तांच्या आवय बापायनी तांच्या नांवान बावार्थ आमी जी येतल्या आमच्या भुरग्यांक बावार्थान वाडयतल्या म्हणून भास दिली आज तिंच भुरगीं आवय बापायच्या पदोर मोदोरनीच्या कुटुंबादारांच्या आधारान बावार्थ शिकल्यांत बावार्थान व्हड जाते आसात आनी आज तोच पेटलोलो दिवो घेवन जेजू जीवन जलोलो तो उजवाड तांच्या हाती आसा तोच हाती घेवन आतां तांचो बावार्थ ती परगडतात तांचे बराबर आमी त्रिएका देवातय आमचो बावार्थ उच्चारया सत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गाने पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोगलो आंकवार मरयेंत हांव जल्मालो पावस पिले ताका ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गात चडलो सर पवित्र देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांक मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक तुले पवी सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे पुनर्जीवन पावन ससनाचे जिवीत वात पालवया मोगाळ बाबन आनी भयणीनो आज प्रिशल आनी प्रिनल तांच्या पयल्या कुमगाराच्या ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटो घेवची आमी आमच्या जिवितांत जेजू बऱ्या गवळ्या खाल जेजू जिव्या उंड्या खाल आमचे जिवीत समर्पण दिवंक कृपा मागून आमची मागणी प्रार्थना सर्गी बापा समोर उबारया. मोकळा बापा पवी सभा म्हणले कुटाम सांबाळच्या आमच्या पापा साहेबाचेर सरगवळ्यांचेर धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जिजूचो मोगाचो संदेश तांणी फळादीकपणी परगटूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता सवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी सतान आनी नितीन परजेचे उदरगते खातीर निस्वार्थीपणी वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक
आज प्रेनल आणि प्रिशल पयले पोवटी पवित्र एवंकरिस्तांतल्या जेसूक तांच्या काळजान घेताना तांकां तरबेत केल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या बेसावांनी भर. तांच्या आवय बापयक तुका भेटोवन दिता हांव. तांकां सोमेस्तांक गरज आसा ती बरी भलायकी तुजी कृपा दाराळ मापान दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर भुरग्यांक तुज्या मोगान आनी देवविरांतीन भर. वडिलां थंय गौरवान विधेयपणान आनी मोगान चलून बऱ्या फुडाराचे वाटेन समकोवंक तुजे गरजेचो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. या एवकरिस्ताच्या संभ्रमाक हाजीर आसचे आमी सर्व आनी तुज्या पुता जेजूचो करो मोग करूंक आनी आमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी देवबिरांत वपूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणान आमच्या वैयक्ती गरजां खातीर मागुया. सर्व पुदवेदार बापा, ही आमची खालती मागणी तुजे समोर आमी भेटयल्यांत दयेन ती तूं मानून घे. दिसपडते आमच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजूच्या वाटेन आमी चलच्याक येवकरिस्ताच्या बळान आमचे जिवी सोबोवंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. मोगाळ भुरग्यानो, बाबांनो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे.
जेजूच्या आणि आमच्या बापा तुझ्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आणि शांतीच्यो खुणा गोवांचो वंडो आणि दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक वंडो आणि जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आणि रगत घेतलेल्या आमा सोमेस्तांचो शांतीन आणि मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. संवसार सरापर्यंत सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो. आपल्या धर्मदूतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खत नासलेले शेळयेन तुका आपणाचीच भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाकणणेची बली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे परजेक पोसताय आनी तेका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच प्रितुमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बाबाडतान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकटायताय. देखून आमी तुजे कुरपेची गोडसाण चाकून पुनर्जीवन जेजू सारखी जावच्याक ह्या विचित्र जेवणान वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गींच्या दुतां सांगाती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेच पोराचे नावी बापा, करसो तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे वरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही प्रकटता तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो मुंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि लिओ आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान येतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मिळलेले आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावोना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 179 ಡಿ 67. Gesù tu ye kalsa tu ye vidar gurun tu ye tuje samor aila tu kara gurauya lagiye tu Gesù tu ye kalsa tu ye vidar gurun tu ye tuje samor aila tu kara gurauya lagiye tu जेजू मुजराया आणि सम्या देव तू तरी आज पवित्र उंड्या रूपार आमच्या काळजात आयलाय सर्ग संसार सोदनीत आज आमच्या लक्षिलो इश जाऊन आयलाय तुका जाव अर्गानी होगला पवित्र नाना तुवे आमका तुझी भुरगी केलाय आणि आज आमच्या काळजात पहिल्या पोवटी बिडार करून वर्त संतोष दिलाय आमचो इश जावन सदांच आमचे संगी राव जेजू आणि आम्ही तुका विश्वासी रावूंक आमकां तुजो दैवीक सांगत दी म्हूण मागताव.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, सासनाक तुझ्या दैविक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तो दीस पावासर मै पासान तुझ्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावर त्या सुखाची सुफळकुणा जेजूची आमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या मासुमेस्तांक तुवें बसायलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुकार. दया करून बसा. मोगाळ प्रिनल आनी प्रिशल येवकारिस्तांतलो जेजू तुमच्या काळजांत बिडार करून आसा. ताका तुमी मोगान तुमच्या जिवितांत येवकार मागला. जेजू तुमचो जाला आनी तुमी जेजूची जाल्यांत. तुमच्या जिविताच्या ह्या बागी दिसा हांगासर आसलेली आमी सर्वां तुमकां बरें मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आज तुमच्या काळजांत तुमचो इश्ट जावन आयिल्लो जेजू जिविताच्या अखेर पर्यंत तुमचो इश्ट जावन आसतलो. देखून जेजूच्या मोगाळ इश्टागतेंत दिसपट्टे जिवंक वाडोवंक तुमी प्रयत्न करूंक जाय. प्रयत्न करतल्यात म्हणून कळीत आसा. देखून देवाची दराळ बेसावां तुमचेर आमी मागता. तुमकां आयच्या दिसाक तरबेत केल्ल्या तुमच्या आवय बापायचो बाबाचो कुटुंबादारांचो उपकार आठयता. सांगाताच पयल्या कुंभाराक आयती केलेल्या तुमकां दोतोन शिकयल्ल्या सर्व शिक्षक शिक्षकींचो प्रत्येक जावन तुमकां ह्या दिसांनी लागशिल्ली तरबेती दिलेल्या सिस्टर हेलेन आनी सिस्टर विरा हांचो उपकार बावडटा. आतां कोंत बेंतिणेचेर आशिर्वाद घाल जाल्या उपरांत निमाणें गीत आमी गायतल्या. आनी निमाणें गीत जाल्या उपरांत हांगासर तस्विरो काडूंक अवकाश आसतलो. भुरग्यां सांगाता, आवय बापाय सांगाता, याजक दोतोन शिकयलेली धर्मभयणी, कुटुंबाची धर्मभयणी, तशेंच आवय बापाय भाव लागशिल्ली पदोन मदोन आप ह्या व्हडली माय तो तस्विरो मात हांगासर काडच्यो. हेर तस्विरो तुमी मागीर ह्या भायर काडी येता. हांगासर ही आल्तार, ही सांगतुवारी, ही इगर्ज पवित्र देखून पवित्रपण सांबाळच्याक, मौनपण सांबाळच्याक आनी हें हॉल न्हय म्हणलें उडास दवरन फोटोग्राफी करतना विडियोग्राफी करतना ह्या सुवातेचें पवित्रपण सांबाळच्याक फोटोग्राफरा लागीं विडियोग्राफरा लागीं तुमच्या लागीं खालती विनंती करता. उबी रावया. कोंता बेंतिणेचेर आशिर्वादाचें मागणें करया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो घोट भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवंत माये संगी, तुज्या पुताचे कश्ट आनी मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आधार जमच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंतांचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी प्रत्येक जावन ही आमचीं भुरगीं तांचें जिवीत ह्या संवसारी जियोवन तें सोंपोवन सर्गींच्या राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवीं तूं तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात. प्रार्थुया. येसुमिया जेजू क्रिस्ता, मनशा कुळाच्या सोडवंदरा, तुज्या मोगा पासून आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत अंकवार मुरयेच्या मोगा पासून ही तुजीं भुरगीं व्हडे भक्तीन ही बेंतीण घालतलीं. तुज्या उजव्या हातान ती तूं पवित्र कर. अशें तिचे विनतेन खोट्या दुस्मानांतलें बचाव जावन मरण पर्यंत तुजे कुरपेन ती थीर रावून दी, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक.
सांगाता आम्ही मुरी एक मान कर म्हणूया ना मान मुरिये कोरपेन भरलेले समी तुझे सांगाता श्रियामित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशीचे जिजू भगवंती मुरिये दबाचे माये आम्हा पापी अंगाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. निमाणे गीत आम्ही गाऊया. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 334 ಓ 59. Pagkiwan ko sa Diyang Kurwen, Niwaram ka ang Diyang, ang Diyang sa Bapache, at Pagkache, at Pagkache,